कॅन्डल मार्च काडलेली ते निशेध करपा लागून. ते आमचे टेररिस्ट अटॅक जाला न्हू जवानांचेर, ते जवानांक सपोर्ट करपा लागून आमी निशेध केला. आमच्या बाजारकारांनी हें केलें. आनी पाकिस्तानचेर कितें सद्या तरी आतां कितें सारकी स्ट्रॉंग एक्शन जावपाक जाय. मोठ्या गर्वान सांगता की आमचे बाजारकार व्यापारी किसी से कम नहीं, उनमें बहुत दाम है. कित्याक आज जो एकवट पळोवन आज सगळ्या व्यापाऱ्यांक कळटाले, आजूबाजूच्या व्यापाऱ्यांक कळटाले की बाजारकार मंडळ तशेंच बाजारकार व्यापारी तशेंच बाजारकारांचे एसोसिएशन सुद्दां सगळ्या कामांत सदांच फुडें आसता. आज तुमकां एक विनंती करता, आज जो निशेध आसा तो तुमी जाणा आसतलो. हो निशेध आमी भारतीय सैन्यांतले 50 आमचे सैनिक वीरगती प्राप्त जाल्ले आसा. पयलीं तो 40 आसलो, आज तो आंकडो वाडलेलो आसा. तेन्ना हांव विनंती करता जे आजचो जो दीस आमी निशेध केला हो जो भ्याड हल्लो जो जाला तो एक असो हल्लो जाला की ताका आमचे घरचे सुद्दां भितरले म्हणजे म्हणटात की घरचो चोर आनी भायलो चोर अशें म्हणना, घरचो चोर आनी भायले ते येवन ताका ते हें करप. तशें आज हो निशेध आमी केल्लो आसा आनी हो निशेध हेच्या फुडें जर अशें जायत जाल्यार सगळे आमचे भारतीय सगळे लोक जवळ जवळ 125 कोटी लोक ताका निशेध करून असोच हें करतले, आमी सामना करतले. आमचे वीर सैन्य भारताचे हे आज जगान साहस आनी वीर म्हणून प्रसिद्ध आसा. तेन्ना ह्या वायटाचो सरकार निशेध करून ताका योग्य तो दितलो. आज जो आमी निशेध केलेलो आसा तेन्ना आनी ह्या निशेधाक सगळ्या व्यापाऱ्यांनी हे निशेधाक सामील जावन आपलो एकवट दाखयलेलो आसा. तसोच सगळ्यांकूच हे मानसीक क्रीडक आसा ती आज आमी व्यक्त केल्ली आसा. आज हे मार्केट आमी एसोसिएशना तर्फे एक आज कॅन्डल मार्च काडलेली आसली. आज आमचेर एक आख्ख्या देशाचे शोक कळा जाल्ली आसा, आमच्या वीर जवानाक वीरगती प्राप्त जाल्ली आसा. ही आमी एकवट दाखोवपाक की आमी संबंद गोंयकार, आमी पणजेकार, आमी गोंयकार, आमी भारतीय सगळे एक आसा. केदो व्हडलो हल्लो जावं आमी आमचे मतभेद विसरून आमी ह्या कामाक देशा बरोबर सदांच आमी आसतले हे दाखोवपाक आमी एक आज ही कॅन्डल मार्च काडलेली आसा. आनी तुमी पळयला कितकेशेच लोक हितून सहभागी जाल्ले, सगळ्या धर्माचे लोक हितून सहभागी जाल्ले. अशीच मागणी आसा की ह्या लोकांनी सगळे आमच्या देशा खातीर सदांच एकवट दवरची आनी हो देश सदांच एक स्ट्रॉंग देश आमचो भारत देश हो आमचो आख्ख्या जगाचेर एक स्ट्रॉंग सामको मेसेज वचूंक जाय आमची की आमी सगळे जाण एक आसा म्हणून ही दाखोवपाक आमची ही कॅन्डल मार्च आमची जाल्ली आसा.